ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಪರಿಶುದ್ಧನೇ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಪರಮೋನ್ನತನೇ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಪರಿಶುದ್ಧನೇ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಪರಮೋನ್ನತನೇ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಪರಿಶುದ್ಧನೇ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಪರಮೋನ್ನತನೇ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಪರಿಶುದ್ಧನೇ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಪರಮೋನ್ನತನೇ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ Hallelujah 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 ಜೀವಂತ ದೇವರೇ ಆರಾಧನೆ ಜೀವಿಸುವವರೇ ಆರಾಧನೆ ಜೀವವ ನೀಡುವವರೇ ಆರಾಧನೆ ಜೀವದ ಬುದ್ಧಿ ಆರಾಧನೆ ಜೀವಂತ ದೇವರೇ ಆರಾಧನೆ ಜೀವಿಸುವವರೇ ಆರಾಧನೆ ಜೀವವ ನೀಡುವವರೇ ಆರಾಧನೆ ಜೀವದ ಬುಗ್ಗೆಯೇ ಆರಾಧನೆ ಜೀವಂತ ದೇವರೇ ಆರಾಧನೆ ಜೀವಿಸುವವರೇ ಆರಾಧನೆ ಜೀವವ ನೀಡುವವರೇ ಆರಾಧನೆ ಜೀವದ ಬುದ್ಧಿ ಆರಾಧನೆ ಜೀವಂತ ದೇವರೇ ಆರಾಧನೆ ಜೀವಿಸುವವರೇ ಆರಾಧನೆ ಜೀವವ ನೀಡುವವರೇ ಆರಾಧನೆ ಜೀವದ ಬುಗ್ಗೆಯೇ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ Hallelujah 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 Hallelujah
ಸ್ವರ್ಗದ ಒಡೆಯನೇ ಆರಾಧನೆ, ಭೂಲೋಕ ರಾಜನೇ ಆರಾಧನೆ, ಸರ್ವಕ್ಕೂ ಯಜಮಾನರೇ ಆರಾಧನೆ, ಘನಮಾನ ಮಹಿಮೆ ನಿಮಗೆ ಸದಾ. ಸ್ವರ್ಗದ ಒಡೆಯನೇ ಆರಾಧನೆ, ಭೂಲೋಕ ರಾಜನೇ ಆರಾಧನೆ, ಸರ್ವಕ್ಕೂ ಯಜಮಾನರೇ ಆರಾಧನೆ, ಘನಮಾನ ಮಹಿಮೆ ನಿಮಗೆ ಸದಾ. ಸ್ವರ್ಗದ ಒಡೆಯನೇ ಆರಾಧನೆ, ಭೂಲೋಕ ರಾಜನೇ ಆರಾಧನೆ, ಸರ್ವಕ್ಕೂ ಯಜಮಾನರೇ ಆರಾಧನೆ, ಘನಮಾನ ಮಹಿಮೆ ನಿಮಗೆ ಸದಾ. ಸ್ವರ್ಗದ ಒಡೆಯನೇ ಆರಾಧನೆ, ಭೂಲೋಕ ರಾಜನೇ ಆರಾಧನೆ, ಸರ್ವಕ್ಕೂ ಯಜಮಾನರೇ ಆರಾಧನೆ, ಘನಮಾನ ಮಹಿಮೆ ನಿಮಗೆ ಸದಾ. ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ, ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ. Hallelujah, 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 सगळो देश देशच्या पांयां तळा बसून ताका आयकून ताका वळखून ताका स्विकार करून ताका सत मानून कितें ताणें बसयलां तें जिवीत जडूंक वय ह्या वेळार आमचो भावार्थ उसारना कितें ताणें बसयलां तें आपणावंक तुका आनी म्हाका आमकां ताज्या हजरपणान ताणें हाडलां. आयकलां आमी देवाचें उतर, कोणी ताण येयला तर तूं म्हजे सशी येव आनी पियेव. वय संवसारांत जायतो लोक जियेता पूण तांकां जिवीत ना, तांच्या कुडीन जीव आसा पूण जिवीत ना. खाता पियेता न्हेसता भोंवता सगळें करता हय पूण जिवीत ना. देखून जेजून उलो दिलो परबेच्या निमाण्या दिसा आनी बोदाबाजेच्या दिसा खावन पियेवन गमाता मारून आनी कोणी थान येला तर भुकेला तर तो म्हजे सशी येव आनी पियेव म्हणून. कित्याक जेजूक वळखल्ल्यांक जेजूक सत मानतल्यांक जेजू शायिल्ल्यांक मात कळटा ही आत्मीक थान कशी भगता. मात न्ही आमची आत्मीक भूक तो कशी थांबयता. देखून आज संवसारांत लोक निराश जाला, कंतीस जाला, बेजारांत आसा, सलवाला एकसुरो जाला. मात्र न्ही संवसारी मोग आशेवणगी संवसारांत सांगात आशेवणगी जिवन आसा पूण हें सकड मनशाक जिवीत दिना. जिवीत तुका आनी म्हाका आमकां राखोन आसा जेजू थंय मात्र खरो मोग, निस्वार्थी मोग, शाश्वत मोग. मात न्ही ह्या संवसारांत आसतनाच जेजू बरी तुजो आनी म्हजो आमचो मोग केल्लो कोणूच ना, एकलोय ना. पूण हांवें आनी तुवें आमी ताचो मोग केला गे म्हणलें सवाल. ताका पयलो स्थान मान दिला गे म्हणलें सवाल. ताका आमी आयकून जनान जावन वळखले हांव सत मानता गे म्हणलें सवाल. देखून आज ताका सत मानतल्याच्या काळजांत ताणें उमाळटल्यो जिविताच्यो झरी म्हणटात. पूण आज संपूर्ण तरान तूं जेजूचेर विश्वास दवरताय तर
तूं ताका वळखताय जाल्यार, तूं ताका सत मानताय जाल्यार, ताजेर भरोसो दवरून तूं जियेताय जाल्यार तूं केदीं कसो तुका वय सांडचो ना, सोडचो ना. तूं बेविश्वासी जाल्यार तो बेविश्वासी जावचो ना, कित्याक तो सदांच विश्वासी म्हणटा देवाचें उतर. देखून आज तो आनी चड आनी चड जेचेर भावार्थ बरोवचे खातीर विश्वास दवरून जिवंक वय ताका तुजो सर्वस्व कन्न घेवंक कुशीवर आनी पळय कितें तुका राखण आसा. म्हणल्यार आतां तुका कळटलें हें गीत तूं आयकत आसतना वय गुंडायेन ताजो नियाळ कर आनी जेच्या एकवटांत रावंक तूं कुशीवर. मोग अजून पर्यंत कोणी केल्लो ना, जेजू बरी मोग म्हाका कोणी दिल्लो ना. असलो मोग अजून पर्यंत कोणी केल्लो ना, जेजू बरी मोग म्हाका कोणी दिल्लो ना. पत्की म्हणून जेजून म्हाका पयस केल्लो ना, मनशां बरी पत्कांक म्हज्या शिक्षा दिल्ली ना. पक्की म्हणून जेजून म्हाका पयस केल्लो ना, मनशां बरी पत्कांक म्हज्या शिक्षा दिल्ली ना. मनशां बरी पत्कांक म्हज्या शिक्षा दिल्ली ना. म्हजो जेजू म्हजो राय, म्हजो जेजू म्हाका जाय. म्हजो जेजू म्हजो राय, म्हजो जेजू म्हाका जाय. बोक्सन जेजून म्हाका सोडसाला पयली, मोग दाखोवन जेजून म्हाका काकलो दाखयली. बोक्सन जेजून म्हाका सोडसाला पयली, मोग दाखोवन जेजून म्हाका काकलो दाखयली. गरजान म्हज्या हळी घडी करपा वळायली, उठपाक म्हज्या हरी एक दिसा भेटांनी केली. गरजान म्हज्या हरी एक घडी करपा वळायली, उठपाक म्हज्या हरी एक दिसा भेटांनी केली. उठपाक म्हज्या हरी एक दिसा भेटांनी केली. म्हजो जेजू म्हजो राय, म्हजो जेजू म्हाका जाय. म्हजो जेजू म्हजो राय, म्हजो जेजू म्हाका जाय. हळी एक दिसा शांती पटयली, पयनार म्हज्या हळी एक वेळार राखण केली. म्हज्या हळी एक दिसा शांती पटयली, पयनार म्हज्या हळी एक वेळार राखण केली. दसमानाक जेजून म्हज्या पयस धांवडायली, कश्टा दुखांत जेजून म्हाका बसवून दिली. दसमानाक जेजून म्हज्या पयस धांवडायली, कश्टा दुखांत जेजून म्हाका बसवून दिली. कश्टा दुखांत जेजून म्हाका बसवून दिली. म्हजो जेजू म्हजो राय, म्हजो जेजू म्हाका जाय. म्हजो जेजू म्हजो राय, म्हजो
शिडा जिजन मोजी काढून उडयली कंत दोक बेजाराई पयस दंगायली शिडा जिजन मोजी काढून उडयली कंत दोक बेजाराई पयस दंगायली पोरबा मोजी सेवा करूंक काने सोडयली सगळी राजाक पावोंक म्हाका वाटताने केली पोरबा मोजी सेवा करूंक काने सोडयली सगळी राजाक पावोंक म्हाका वाटताने केली सगळी राजाक पावोंक म्हाका वाटताने केली म्हजो जेजू म्हजो राय म्हजो जेजू म्हाका जाय म्हजो जेजू म्हजो राय म्हजो जेजू म्हाका जाय म्हजो जेजू म्हजो राय म्हजो जेजू म्हाका जाय. खरेंच तूं आनी हांव आमी जेजूच्या मोगांत आसांव तर तुवें ताजो अर्थ सगळ्या काळजान मनान सिकतेनात ताजो मोग केलाय वय तर त्या मोगांत हांव तुका जेजूतान कोणूच पयस करूंक शकचो ना म्हणटा सांगपा कितेंच कोणूच खंयचीच सकत ह्या संवसारांत तुका त्या जेजूच्या मोगांतान वेगळो करूंक शकची ना म्हणटा तो. पण आनी मरी मागदलेन ज्या घडये जेजून तिचो मोग केलो तिची पातकां बुकसून त्या घडयेंत हांव मरी मागदलेनाक जेजूत हांव कोणी पयस करूंक शकलें गी कोणाच्या खंडन ह्या कोणाची खोडी ह्या तिचे विशयान ती अपप्रचार ह्या तिका पातकी म्हण थारावन तिचें आदलें जिवीत परत परत उडासाक हाडन जेजूत हांव तिका विंगड करूंक कोणी शकलीं गी एका घडयेक ती सकली नात बदलाक दीस वेता वेताना चड आनी चड ती जेजूक चिटकोन रावली. कश्ट जावं दी दगदवनी जावं दी अडचणी जावं दी ह्या काना जेवणाचो तत्वार जावं दी आपाय जावं दी तालवार जावं दी दुस्मान जावं दी ह्या सैतान जावं दी ह्या सैतांच्यो खंयच्योय कुयुक्त्यो कुतंत्र जावं दी तुका आनी म्हाका आमकां जेजूच्या मोगांतान विंगड करूंक शकची नात म्हणटा तो. देखून ह्या भावार्थान सोम्याच्या एकवटान घट रावया ती रावया आनी ताज्या मोगांत आमी सदांनीत हय वाडत वचून तो मोग आपणावन ताणें आमचो मोग केल्या बरी आमी ताजो मोग करूंक ताजी कृपा जोडी आनी गावया. मोगातून वेगळं करून सकलो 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 कोण तो म्हाका जेजूच्या मोगातून वेगळं करून सकलो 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 सांगतो म्हाका कोण तो तुका जेजूच्या मोगातून वेगळं करून सकलो सांगतो म्हाका कोण तो तुका जेजूच्या मोगातून वेगळं करून सकलो. देव जावं बडवे जावं काळ जावं वा वेळ जावं अंतराळ जावं पाताळ जावं कोणी जावं वा कितें जावं
मोगातून वेगळं करून सकलो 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 कोण तो माका जिजूच्या मोगातून वेगळं करून सकलो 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 तो माका कोण तो जिजूच्या मोगातून वेगळं करून सकलो सांगतो माका कोण तो जिजूच्या मोगातून वेगळं करून सकलो आकाशा दुडूचा वाबदेचा निसर्जा फॅशनचा जडवायचा वाबडायचा सच्चिनात माका बोईस जिजूच्या मोगातून वेगळं करून सकलो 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 कोण तो माका जिजूच्या मोगातून वेगळं करून सकलो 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 सांगतो माका कोण तो जिजूच्या मोगातून वेगळं करून सकलो सांगतो माका कोण तो जिजूच्या मोगातून वेगळं करून सकलो सगळे आमच्या आमच्या जाग्यार बसचे आता आमी मागोवंक वेता आमच्या हर एकल्याच्या गरजां खातीर
आनी प्रत्येक तरान कितें आमकां पवित्र आत्मा उगडापें करता, कितें आमी आशे जाय वा सोदीत जाय आपणाय जाय म्हणलें देव आमकां दाखोवन दिता. त्यो गरजो आमी जेजूच्या नांवान बापाच्या पांयां तळा दवरया आनी तुजी म्हजी आमची थान भूक जावन दी. कशें एक मेरू नितळ उदकाक अत्रेकता त्या भशेन नितळ जिवीत, पवित्रपणाचें जिवीत, भगवंतपणाचें जिवीत, देवाक मानवाचें जिवीत आमी जियोंक तिसो थान तिसो भूक खाण घेवन आमच्यो गरजो जेजूच्या नांवान बापाच्या पांयां तळा आमी हाडया आनी गावया. एक मेरो आशेता तुझी तुझ्या मोगात सोम्या हावला लेता जशे नितळत काजरी. एक मेरो आशेता तुझी तुझ्या मोगात सोम्या हावला लेता. जेजून म्हळें तुमी म्हाका सोदतात, तुमी खुणां देखुल्लीं देखून न्हय पूण पोटभर तुमी जेवण जेवल्यात देखून. ना आसतल्या खाना खातीर वावर नाकात म्हणटा जेजू. जावं पुरो येदोळ पर्यंत आमी ना आसतल्या खाना खातीर वावरून जियेल्या. कितें गावचें, कितें पियोवचें, कितें न्हेसचें, कशें कुडीसो वय आमी वय संतोश आपणावचो दाजोसकाय जोडची तेंच जावंक पुरो येदोळ पर्यंत आमच्या जिवितांत आसलें. पूण आज तावन आत्म्याची तान खाण घेवन वय आत्म्याची भूक खाण घेवन जेजूशी येवंक कुशी व्हरतात तर वय ती भूक तामोवचें तें उथार चड आनी चड आयकूंक वाचूंक नियाळ करूंक सत मानूंक तुमी कुशी व्हरतात तर आज प्रत्येक तरान वय देवाची कृपा आमी मागूंक वेता. देखून कोण कुशी व्हरता तुमी उबे रावयेत आत्म्याची थान भागोवंक, आत्म्याची भूक थांबोवंक आनी की चड आनी चड वय देवाच्या उतराची थान आनी भूक खाण घेवन हांगासर धांवन येवंक कोण कुशी व्हरतात ती उबे रावात. तुमी कुशी व्हरतात वय पूण ताजी कृपा नासतना आमी खंडीत जावन ताचे सशी येवंक शकना. बापान आमकां ताजे सशी व्हडल्या खरीत कोणाकच ताजे सशी येवची वाट उक्ती जायना म्हणटा देवाचे उतार. देखून ह्या घडे वय आमी बापा लागीं मागया सदांच वय ताज्या पांयां तळा आसूंक वय आमची दिश्ट ताजेर कंसोवन जियोंक महात्म्यान ताजें राज सोदूंक ताजी कुशी पाळूंक आनी तो कितें वय ताज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांतर आनी पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा मुखांतर देवाच्या उतरा मुखांतर आमकां वाट दाखयता ती वाट चलोवंक ताजो आदार आनी आशिर्वाद करपाक आमी मागया. वय सगळींच्या आबो मोगळा बापा परत परत वय तुज्या उतरां द्वारे तूं आमकां वय सत्राय दिताय. कुडीच्या खाना खातीर तुमी वावर नाकात म्हणून कितें गावचें, कितें जेवचें, कितें न्हेसचें, कितें पांगवरचें त्या विशयांत लेको व्हरता हुस्को तुमकां नाका म्हणून वय जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान मनशाची कूड खंयच्या उपकार ना. हांव उलयल्ली उतरां तुमकां जिवीत दिता म्हणून तूं परत परत आमकां वय उगडासा काडटाय मात्र न्ही सत्राय दिताय बापा. देखून ह्या घडयेतावन ह्या फुडां तुज्या उतराची ती थान आमच्या थंय वाडय आनी सडय, ती बूक आमच्या थंय वाडय आनी सडय. महात्म्या तुज्या मोगांत आमी आसूंक रावूंक जियोंक तो मोग आपणावंक त्या मोगांत आमी सदांच वय दीस वेताना त्या मोगांत आमी आसून तो मोग हेरांक दाखोवंक तूं आमकां कृपा दी बापा. तुज्या पद्दत जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत आसूंक तूं आमकां वाट दाखय. महात्म्या कितें आमकां ताच्या एकवटांत येवंक आड रावलां तें आमच्या तावन तूं पयस कर. खंयची ती अस्कत काय, खंयचे ते पाता, खंयच्यो त्यो ओडण्यो, खंयचे ते सैंब, खंयच्यो त्यो थाळण्यो वय आमकां वय त्या एकवटांत रावंक दोसतात. तुका कळीत आसा बापा तुज्या उतरा वरवींच तूं आमकां भेंडून सवरून नितळ कर आनी आज तावन आनी की चड आनी चड वय तुजें उतार वाचची ती वय इच्छा आमच्या थंय वाडय आनी सडय. मात्र न्ही तुज्या उतरां द्वारे आमची आत्मीक भूक तूं तांबय आनी आमची वय आत्मीक थान तूं भागय म्हणून बापा ह्या घडये तुज्या पांयां तळा आमी आयल्या. तुज्या पद्दत जेजू क्रिस्ताच्या नांवान कशें वय मेरू नितळ उदका अत्रेकता तशें एक बऱ्या नितळ पवित्र भाग्यवंत वय तुका मानवाचें जिवीत आमी जोडचे खातीर वय तूं आमकां कृपा दी, आदार दी, आशिर्वाद दी आनी ह्या फुडां सदांच तुज्या एकवटांत तूं दवर म्हणून मागता बापा. त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. एक मेरो आशेता तुझी तुझ्या मोगात सोम्या हावला लेता जशे नितळत काजरी. एक मेरो आशेता तुझी तुझ्या मोगात सोम्या हावला लेता
सगळे आमी बसया देवाचे उतर आमकां सांगता जांकां देवाचो पवित्र आत्मा चलयता ती जावन आसा देवाची भुरगीं म्हणून. आनी आज आमी परत आयकलें वय जेजूक सतमानतेल्याच्या काळजान तावन वय उमालतेल्यो त्यो जिविताच्यो झरी ताका सतमानतेल्यांनी घेवचो आसा त्या पवित्र आत्म्या वरवीं ते तांकां साध्य जातलें म्हणून. वय तुमकां भोगता तर वय तुमचे ते तुमच्या काळजान त्यो झरी वाळनात त्या पवित्र आत्म्याची पवित्र आत्म्या सकत तुमकां जाय कृपा तुमकां जाय देणे तुमकां जाय म्हणून भोगता तर तुमी ह्या घडये उबे रावात. प्रत्येक तरान आमी मागया कित्याक बापा लागीं मागल्या शिवाय तो आमकां दिना म्हणत आनी वय जसो मोग केल्या शिवाय ते आमकां दिना म्हणत आनी ताजे उपादेश पाळल्या शिवाय आमकां दिना म्हणत आनी देखून आज जावन तुमी खुशी व्हरतात तर वय जेजूचो मोग करूंक खुशी वरा ताजे उपादेश पाळूंक खुशी वरा बापाक उलो मारूंक खुशी वरा वय बापान बसयला ना तें देणें देखून बापा तावन तो भायर सरता तो सात्वीक आत्मो न्ही आमकां जाय जाल्या प्रमाणे कोणाय लागीं वचून आमी घेवंक जाता जायना. बापान खुशी वेल्या शिवाय जेजूस म्हणा हांव बापा लागीं मागतलो तो तुमकां एक मजतदार दितलो आनी तो तुमचे सगळें सदांकाळ रावतलो. संवसार ताका वळखना तुमी ताका वळखतात मात न्ही सदांकाळ तो तुमचे सगळें आसतलो म्हणून तो पवित्र आत्मा तुका आनी म्हाका आमकां जाय जे देण्या रुपार संपूर्ण तरान वय तो पवित्र आत्मा आमचे तें आसल्यार मात्र आमकां वय त्या दैवीक मोगाची तान आमचे तें वाडटा आनी सडटा. मात न्ही पवित्र आत्मा आमकां कितें बाप खुशी व्हरता तें आमकां कळीत करता. तो पवित्र आत्मा आमकां बापा आनी पुता सगळें एकवट येता. देखून त्या पवित्र आत्म्याच्या देण्या खातीर त्या पवित्र आत्म्याच्या कृपे खातीर त्या पवित्र आत्म्याच्या सक्ते खातीर प्रत्येक तरान आतां आमी मागया वय बापा तुज्या लागीं मागल्या शिवाय तुवें आमकां दिनाय कित्याक तुका आमी वळखल्या शिवाय आमी तें घेवंक शकना. तें तुवें बसयलेलें देणें देखून तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो मोग करतल्यांक तुवें बसयलाय ताजे उपादेश पाळटल्यांक तुवें बसयलाय ताज्या नांवान तुका उलो मारतल्यांक तुवें बसयलाय. देखून ह्या घडये बापा आमी हांगा आसल्या सर्वांनी आमी हर एकल्यांनी तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो वर्तो मोग करूंक तूं आमकां करपा दी वय मात्र न्ही ताजे हर एक उतार उपादेश नियम पाळूंक तूं आमकां करपा दी बापा. मात न्ही ताका मानवाची जिणी जिवंक तूं आमकां करपा दी आनी ताच्या नांवान आज तुका आमी उलो मारतना बापा कितें तुवें बसयलां कितें जेजून आपल्या शिसांक बसयलें तांणी जोडलें आनी त्या वरवीं सगळ्या संवसारार ते खरें शिस जावन स्वताचे साक्षीदार जावन सगळ्या संवसारार वय तुका खऱ्या निजा देवाक तुज्या पुता जेजू तें वळखून तांणी परगट केलो. त्याच प्रमाणे आमकांय वय ती कृपा तूं लाभय बापा त्या पवित्र आत्म्याच्या ध्याना वरवीं आमकां तूं वय बळवंत खर आनी त्या वरवीं तुका खरें एका निजा देवाक धैर्यान परगट करूंक मात्र न्ही त्याच पवित्र आत्म्याच्या पवित्रपणांत जिवंक आनी त्यो जिविताच्यो झरी आमच्या द्वारी वाळोवन कोण ह्या संवसारांत काळोख आसात तांकां तुजे सर हाडूंक तुजी कृपाने आदार तूं आमकां दी बापा. तो पवित्र आत्मा ना तर खंडीत जावन आमकां धैर्य ना आमकां भोळ ना आमकां जानवाय ना आमकां गिन्यान ना आमकां कृपा ना आमकां जिवीतच ना कित्याक त्या पवित्र आत्म्याक तुवें बसयलाय आनी बसयलो तो पवित्र आत्मा आमच्या थंय आयिल्ल्या वेळार आमी जिवीत जोडटले म्हण तुवें सांगलाय. देखून तसो पवित्र आत्मा ह्या सत तुज्या भुरग्यांक येवन बिडार करूंक कितें तूं कशें व्हरता तें तांकां कळीत करूंक तुज्या योजनान तांकां भरती करूंक मात्र न्ही आसतना संपूर्ण तरान त्या पवित्र आत्म्या द्वारे तुजे सवें तुज्या पुता जेजू सवें आमी एकवटीत जावन जिवंक कितें आमकां गरज आसा ती कृपा तूं आमकां दी म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. जशेनी तळपता झरी एकमेरो आशेताय तशे तुज्या मोगाचो म्या हांव रावता. जशेनी तळपता झरी एकमेरो आशेताय तशे तुज्या मोगाचो म्या हांव रावता. सगळे आमी बसया आज आमी आयकल्लें तें उतार सांग पावलाचें कोण तो म्हाका जेजूच्या मोगात हांव विंगड करूंक सकात घे म्हणून. आज तसलेंच वय चिंताप तुजें वय तर वय ह्या फडां जेजू हांव तुका पयस सरोंक नाका जेजूच्या एक वटांत रावंक जाय कितेंय जावं दी कोणीय तुका जेजू न्हू विंगड करूंक शकचो ना म्हणलें वय तें चिंताप आसल्या मात पावना. वय आज तो दृढ निर्धार तुवें घेतलाय तर उबें राव कृपा मागया जेजूच्या मोगांत रावंक मात न्ही ताका सांडून केदींच ताचे तान पयस सराणा जावच्याक वय संपूर्ण तरान ताच्या एकवटांत आसच्या खातीर कसो सांग पावल आसा न्ही एकच म्हजी खतखती आशा म्हज्या जेजू सवें आसूंक दाविदाची तीच आशा सरस्वतीच्या मंदिरांत वय ताणें रावंक ताची सोबाय पळोवंक मंदिरांत नियाळ करूंक ही आशा तुका आसा वय तर जेजू सांगात रावंक जेजूक पळोवंक जेजूक आयकूंक जेजू कडेन उलोवंक तुका खरेंच ती आशा आसा तर उबें राव. आशा आसल्या फावाना आज ती तुजी आशा जारी जायची जाल्यार जेजूनच तुका ताजो आदर आनी आशिर्वाद सांगात तुका दिसय. ह्या खातीर आतां आमी मागूंक वेता वय बापा तुज्या पुता जेजूच्या सांगाता आसतना आमकां भेना भिरान ना कावजेनी ना आखान ना कांयच आमकां वने ना कित्याक दाखवाली सवय फाटो एकवटलेल्या वरी वय तो
दाखवालच त्या पांट्याक कशें बोळ दिता साथ दिता मात्र न्ही कितें गरज आसा तें सकड वदक सिता त्याच प्रमाणे तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत रावल्यार आमकांय संपूर्ण तरान वय तुजो आदार आनी आशिर्वाद आसा म्हणून आमी समजायल्या बापा देखून कितें गस्त तुज्या पुता जेजूतान पयस सरान अशें ह्या ताज्या मोगातान खोनेंस कितेंच ह्या खंयच्याय ह्या गणिताद्वारे ताजे तान आमी पयस वसन अशें ताजे एकवटांत आसूंक तूं आमकां करपा दी बापा सांब पावलान सांगलेल्या प्रमाणे खंयच्या कोणाक भिये नासतना सदांच वय म्हजो स्वामी म्हजे सवय आसा ना भिरांत ना कावजेनी ना आकांत ना कंत ना बेजाराय ना सोलवणी ना निरासपण ना ह्या संवसारांत कितें उणेंपण म्हज्या सव्या हांव सगळें करूंक शकता म्हणल्यार त्या वय सांब पावलाच्या उतरां बरी ह्याच भावार्थान म्हाका जियोंक तुज्या पुता जेजूच्या एकवटांत आसून जियोंक करपा दी बापा प्रत्येक तरान वय आसून आनी की चड आनी चड तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक चिटकोन रावंक वय ताज्या एकवटांत रावंक ताज्या उजवाडांत रावंक मात न्ही त्या सतांत आनी की हांवें म्हजी ती भावार्थाची फाळां रोमोन दवरून जियोंक कृपा आनी आदार तूं म्हाका दी बापा ह्या घडयेंत वय एकलो आसतना म्हज्या जेजू कडेन उलोवंक हेरां सांगत आसतना म्हज्या जेजू विशयांत उलोवंक तूं म्हाका कृपा दी गिन्यान दी जानवाय दी मात न्ही तुज्या उतरांची ती जानवाय म्हजे भितर तूं घाल त्या वरवीं तुज्या उतरां वरवींच तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताची खरी वळख हेरांक दिवंक तुजो आदार आनी आशिर्वाद कृपा तूं म्हाका दी म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. जशेनी तळवता जरी एकमेरो आशेताते तशे तुज्या मोगाक सोम्या आवरालेता जशेनी तळवता जरी एकमेरो आशेताते तशे तुज्या मोगाक सोम्या आवरालेता. सगळे आमी बसया वय आज प्रत्येक तरान आमी मागोवंक वेता भावार्थाच्या देण्या खातीर. भावार्थ नासतना आमकां जिवंक जायना आनी भावार्थ उपजाता वय चड आनी चड संदेश आयकल्या वरवीं वय जावं पर्यंत पर्यंत अप्रूप आमी येता वेता तो संदेश आयकता जाल्यार तुजो म्हजो आमचो भावार्थ घट जावंक ना तीर जावंक ना. पूण आज त्या भावार्थाक कोण थीर करूंक घट करूंक आनी की वाडोवंक आनी चडोवंक कशी व्हरतात तर उबे रावात म्हळ्यार असो अर्थ देवाचे उतर चड आनी चड तुमी आयकूंक वेतात देवाचे उतर चड आनी चड तुमी वाचूंक वेतात देवाच्या उतरां चड आनी चड नियाळ तुमी करूंक वेतात त्या वरवीं तुमचो भावार्थ चडटा म्हण तुमकां वाट उक्ती जाल्या कोण तुमचो भावार्थ वाडोवंक सोडोवंक कशी व्हरता देखून उबे रावा कित्याक भावार्थ नासतना आमचें जिवीत वय उर्जीत जायना. शाश्वत इतलो भावार्थ आसल्यार म्हूण सांगला न्ही गे वय साबारपणी आमी देवाचें उतर आयकता पूण आयकोनी हांव तशेंच आसा आमचें तें वाडावळ ना भावार्थाची वाडावळ वय मात्र न्ही क्रिस्ता तें आमी वाडा जाय क्रिस्ताच्या एकवटांत आमी वाडा जाय ताजें मौन आमचें मौन जायचें ताजें जिवीत आमचें जिवीत जायचें ताजें काळीज आमचें काळीज जायचें ताजें बळेपण सादेपण मनशापण ताजें कालतेपण विश्वासीपण प्रामाणीकपण तुजें आनी म्हजें आमचें जायचें हें साध्य जाता देवाचें उतर आयकून आमचो भावार्थ जेजू थंय घट केल्ल्या वेळार सोम्या जेजूचेर भावार्थ दवर तूं आनी तुजें घराणें बचाव जातलें बचावी आत्म्याची देखून साबार जाणांक मती केना आयच्या दिसा ह्या घराक बचावी येयल्या म्हणलो जेजू जाकेवाक ताका आयिल्ली बचावी न्ही ताज्या कुडीची या कुटुंबाची या संवसारीक गरजांची ताका आयिल्ली ती बचावी ताज्या आत्म्याची कित्याक गिरेस्तकाय ताणें सांडली अन्याय करचो ताणें सोडलो सांडलो आनी जेजूक तो लागीं सरलो जेजूच्या वाटेन चलोवंक जेजूच्या सांगातार रावंक जेजूची कुशी पाळूंक कितें जेजू कुशी व्हरता तेंच करूंक ताणें वय कुशी वेली देखून ताका बचावी लाभली. आज तूं तेंच करूंक कुशी व्हरताय तर खंडीत जावन ती बचावी जोडून कुशी व्हरताय तर वय देवा सादारणी आशिर्वाद करपा आमी मागया. वय बापा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखान तुवें हें येवजन घालाय ताका सत मानतल्या सो नास जायना जावच्याक बगार हर एकल्याक सत मानतल्या सर्वांक सासान जिवीत लाभच्याक देखून बापा आमचो भावार्थ तुज्या पुता जेजू थंय घट कर तीर कर कितें दिस आमच्या भावार्थांत आमी दळदळ नाशें दीस वेताना तुजें उतार आयकून संदेश आयकून जेजू वळखून आमच्या भावार्थांत आमी घट जायचें तीर जायचें दृढ भावार्थान आमी जियेचें तूं आमकां कृपा दी बापा. वय त्या भावार्थाक साक्ष जावन जिवंक तूं आमकां आदार दी बापा. तो भावार्थ उसारूंक कोणाकच भियेन आसतना हेरां मुखारी त्या भावार्थाक आमी साक्ष दिवंक तूं आमकां कृपा दी बापा. जेजू एकलोच सगळ्या मनशाक असो सोमी सोडवंदार सांगूंक वय भावार्थान हांवें तें स्विकार केलां म्हज्या वंटांनी हांवें तें उसारलां म्हज्या काळजांत हांवें तें बाळगून दवरलां हें सत हांवें मानून घेतलां त्या सताक साक्ष दिवंक म्हाका धैर्य बळ आनी कृपा आनी आदार जानवाय गिन्यान समजून दी म्हणून बापा आमी मागता आज प्रत्येक तरान
भावार्थांचो मेळ सांगता मेळटलो भावार्थ आमकां आसा तर मात्र हांगा सांगता मेळटना वय तुका महिमा जातात देखून भावार्थांचो मेळ सांगता मेळटनाच तुज्या उतरांक आमी पयलो स्थान मान दिवन ते उतार आमी स्विकार करता सत म्हणून मानता तो भावार्थ आमकां आसा तर मात्र एकामेकाच्या गरजांत आमी पावता तो भावार्थ आमकां आसा तर मात्र वय उंडो मोडटना तुज्या पुता जेजू क्रिस्तान ताका कशें मोडला ह्या ताजें मास म्हणजे ताजें उतार आमकां दिवन कशें जिवीत जोडून दिलां ही आमी आमच्या उडासा करता देखून आमच्या भावार्थद्वारे आमचो एकवट वडे आनी सडय मागणी हांगा सांगता मेळटना तुका महिमान जावं आमच्या भावार्था वरवींच एकामेकाच्या गरजांत पावूंक तूं आमकां वाट दाखय आनी ह्या भावार्था वरवींच संवसारांत आसतनाच सगळींचें राज जोडूंक तूं आमकां कृपा दी म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. एकवीरो आशेता तशी तुझ्या मोगात सोम्या हावला रेता जगशिणी तळवत्ता जरी एकवीरो आशेता तशी तुझ्या मोगात सोम्या हावला रेता. सगळे आमी बसया कोण खुशी व्हरतात तुजेर पोडाचे ती मोरूत देवाची न्ही त्या दुस्मानाची ती मोरू आज म्हजेर पडा सय जेजूच्या नांवान बापान ती मोरू म्हजेर घाली सय हांव क्रिस्त आसो आनी क्रिस्त बापा आसो म्हणून आमी आयकला हांव जेन्ना क्रिस्त आसो जाता वय क्रिस्त देवासो देखून हांव बापा आसो जाता ती मोरू आज ह्या घडये कोण वय आपणाव कशी व्हरतात उबे रावा बापाची मोरू वय क्रिस्ताची मोरू पवित्र आत्म्याची मोरू म्हजेर पडा सय म्हणून त्या मोर म्हजेर पडल्या तर शैतान केदींगच म्हाका लागीं येवंक शकचो ना म्हणून ताजे खंयच्यो कुतांत्र्यो म्हज्या जिवितांत कांयच करूंक शकच्यो नात म्हणून ताज्यो ताळण्यो वडण्यो आशा कितेंच म्हजे सरशी येवच्यो नात म्हणून दृढ निर्धार घेवंक कशी व्हरतात तर उबे रावा कित्याक वय देवान ताज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान पवित्र आत्म्याद्वारे ती मोर तुजेर म्हजेर आमच्या मारल्या तर आमी क्रिस्ताची आनी क्रिस्त देवाचो देखून आमी ताची कोणें ताका स्विकार केला वय ती जातात देवाचें भुरगीं म्हणून देवाचें उतार सांगता वय आमी देवाचें भुरगीं जाता मासा रक्ताच्या वडण्या वरवीं न्ही मनशाच्या कुशे वरवीं न्ही पूण देवा वरवीं म्हूण देवाचें उतार सांगता वय जेजूच्या एकवटांत आसल्लीं देवाचीं भुरगीं आमी जाता क्रिस्तांव न्ही क्रिस्ताचीं तो जावन समजताक आमी ताच्या कुडीचे सांदे वय तर खंयच्याच वायट शक्ते वरवीं देवातावन जेजूतावन पवित्र आत्म्यातावन आमकां विंगड करून जावचें ना देखून ती मोर आज सरस्पर देव ताच्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान पवित्र आत्म्याद्वारे आमचेर घालून दी म्हणून आतां आमी मागया वय बापा तुज्या सारक्याचें सरपाचें जावन तुवें आमकां रसल्लें ह्या घडये परत आमकां आमी तुज्या हातांत आमी घालता वय तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान घाल ती मोर दॅट आमी तुजीं भुरगीं म्हणून वय आमी त्या सर्गींच्या राजाचे वारसदार म्हणून आनी सस्नाच्या सस्नाक वय सर्गींच्या राजान तुजे सवय तुज्या वैभवान तुज्या महिमेंत भागीदार जावंक तुवें आमकां विंचून काडलाय म्हणून मात्र एक पवित्र राष्ट्र जावन तुवें आमकां विंगड केलाय म्हणून आमी तुजें दायज म्हणून आनी आदी आसलें वय काळोखांत पूण आतां उजवाडा खाण तुवें ती मोर घाल्याय पवित्र आत्म्याद्वारे आमचेर सर्वांचेर देखून ह्या फुडां वय आमी जावन आसा तुजी म्हणून सांगूंक वय आमचें तें धैर्य आमी जोडिसें आनी ह्या धैर्यांत आमी जियेत आसतना सगळें वायट आमी पयस करूंक सैतानाक फाट करूंक ताजे कुयुक्तांक फाट करूंक ताजे कुतांत्र्यांक फाट करूंक ताजे सर करण्यांक आनी कामांक फाट करूंक ह्या घडये तसो पवित्र आमचें थंय हर एकल्या तें बिडार करून ती मोर आमचेर मारून दी आनी आमकां सर्वांक वय तुजे खातीर तुका समर्पीत जाल्ली फर्ज जावन तुज्या हातांत घालूंक त्याच पवित्र आत्म्याक तूं आदेश दी म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुत्र जेजूच्या नांवान आमेन. जशिनी तळवत्ता जरी एकवीरो आशेता तशी तुझ्या मोगात सोम्या हावला रेता जशिनी तळवत्ता जरी एकवीरो आशेता तशी तुझ्या मोगात सोम्या हावला रेता. सगळे बसात. आज हांगा आसलेल्या पैकी कोणाक खुशी आसा पूण जायत्यो अडकळ्यो आसात जायत्यो काळतान कोण खुशी व्हरनासात वस्ते रितीर करूंक खुशी आसा पूण जायत्यो अडकळ्यो आसात वय केदाळा कशें वय कोणी नात घरा ह्या खंयच्यो दुसऱ्यो अडकळ्यो आसून कोणाक वस्ते रितीर करूंक जाय
पूण येवंक अडकळ्ळे आसात कोणाक की तसले उबे रावात ती वाट उक्ती जावचे खातीर आतां आमी मागोवंक वेता. वय वय मौन आसल्या जालें मनसद्दले मार्ग विदे म्हणटा देवाचे उतर. तुमी मौन केलां तर बेगीन तुमकां वाट उक्ती जातली. त्या खातीर वय तुमी मौन करतना बसून आसलीं दोळे धांपोवन प्रत्येक तरां मागा ह्या भाव भयण्यां खातीर ती खुशी व्हरतात. त्या वरवीं कित्याक देवाचें योजन तांकां कळीत जातलें. देव कितें खुशी व्हरता म्हणल्यार तांकां स्पश्ट समजतलें. वय खंयची अडचणी आसा जाल्यार देव ती काडटलो. खंयची अडकळ आसा जाल्यार तो पयस करतलो. पयशांचो अभाव आसा जाल्यार पयशे दिनासतना आज आमी आयकलें वय पोशान दिना त्या वस्तूंचेर कित्याक तुमी दुडू करशितात. येया वय उश्णे घेया म्हणटा देवाचें उतर. वय ह्या जाग्यार कोण खुशी व्हरता जाल्यार वस्ते रितीर द्वारे आनीक चड आनी चड देवाचें राज आपणावंक देवाची कृपा जोडूंक ताची काकळू जोडूंक खुशी व्हरता. तर ह्या घडी आमी मागता प्रत्येक तरान वय तुमकां वाट उक्ती जावंक. वय बापा ही खुशी व्हरतात भुरगीं तुज्या पांयां तळा 5 दीस आसूंक रावंक बसूंक तुका आयकूंक आनीक चड आनी चड तुजें उतार आयकून तुका वळखूंक ती आश येतात बापा. वय खुशी व्हरतात बापा तांची थान तांची बूक घेवन तुजे सशी येवंक ती खुशी व्हरतात बापा. वेगीस वेगीस ह्या सर्वांक तुजी वाट उक्ती कर बापा. कितें अडकळ्यो आसात त्यो तांचे थान पयस कर बापा. कितें तांकां वय पयशांची कितें अभाव आसा जाल्यार ह्या दुडाची तांकां गरज आसा जाल्यार हांगा येवंक पयनार जावं दी. ह्या हांगासर कर्ज दिवंक तांकां कितेंय तांकां समस्या आसा जाल्यार बापा वय तुज्या नांवान तांकां आमी संपूर्ण रियायती दिवंक खुशी व्हरता बापा. कित्याक तांणी तुका वळखा जाय तुज्या पांयां तळा तांणी येस जाय मात न्ही हांगासर येवन तांणी जिवीत जोडे जाय. तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत रावून कितें तुवें बसयलां तें जिवितांनी आपणाय जाय. त्या खातीर ह्या सर तुज्या भुरग्यांक बेगीच वाट उक्ती कर बापा. हांगासर येवंक ती वस्ते रितीर करूंक आनी त्या वरवीं कितें योजन आसा तुजें तें जनान जावन त्या योजनान भरती जावन कितें तूं आशता ह्या भुरग्यां द्वारे वय तें जिवीत तांणी जिवोवची वाट तांकां तूं उक्ती कर म्हणून बापा आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. एक मेरो आशेताते तशे तुज्या मोगान सोम्या हांव लालयता. जशे नितळत काजळी एक मेरो आशेताते तशे तुज्या मोगान सोम्या हांव लालयता. सगळीं बसात. कोण हांगासर विनवणेच्या मागण्यांत आसात ती सकड उबे रावात. आज आमी आयकलें वय मागणी आमी करता पूण फळ दिवचें तसलें मागणें ह्या फुडां करचे खातीर बळादीक मागणी आमी करच्या खातीर देवाक मानूच्या रितीन मागणी आमी करच्या खातीर देव कितें खुशी व्हरता तेंच मागणी आमी करच्या खातीर त्या मागण्या द्वारे ताजें राज आनीक चड आनी चड स्थापीत जावचे खातीर मात न्ही आमच्या मागण्या द्वारे जायत्यांक वय देवाची येवची वाट उक्ती जावचे खातीर सेवेंत असल्याने आनीक त्या उर्बेन उमेदीन सेवा करचे खातीर वय कोण हांगासर ह्या 5 दिसांच्या विनवणेच्या मागण्यांत आसात ती सकड ह्या घडी उबे रावात. वय आमी प्रत्येक तरान मागता ह्या सर सेवकां खातीर वय बापा ही सर तुजीं भुरगीं समर्पीत जाल्यांत विनवणेच्या मागण्यांत आपणा खातीर मागोवंक न्ही बापा हेरां खातीर मागोवंक वय तांची तूं वय तांची तूं जाणाय तांची उर्बा कितें उमेद कितें तांची खुशी कितें म्हणल्यार तुका कळीत आसा बापा. खळानासतना ती येतात वय विनवणी करूंक हेरांच्या गरजां खातीर मागोवंक तर बापा आज तावन तांचें मागणें तुका मानूच्या रितीन मात्र न्ही तें वचून तुज्या पांया तळा पावच्या रितीन वय फळादीक मात्र न्ही आसतना बळादीक जावचे खातीर कितें गरज आसा ह्या स तुज्या भुरग्यांक ती कृपा दी बापा. वय तांच्या मतीन ती जानवाय घाल तांच्या तोंडान ती उतरां घाल कोणा खातीर कशें कितें मागस म्हळ्यार तांकां कळीत ना पूण तुवें बसयलाय तांचो आत्मो अस्कत आसतना तुजो पवित्र आत्मा तांच्या आदाराक येता म्हळें तोच पवित्र आत्मा ह्या स तुज्या भुरग्यांक येवन ह्या फुडां करचें हर एक मागणें तुका मानूच्या रितीन करूंक तुज्या पांया तळा पावचे रितीन तें करूंक जशी कृपाने आदार आशिर्वाद तूं तांकां दी बापा. वय आनीकी वय कशें मागस जाय म्हळ्यार आमकां कळीत ना पूण तुज्या पुता जेजू क्रिस्तान सांग शिकयल्या बरी तुज्या पवित्र आत्म्या द्वारे ह्या स तुज्या भुरग्यांक कितें मागास जाय वय कोणा खातीर मागास जाय तें सकट तूं तांकां कळीत कर म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. एक मेरो आशेताते तशे तुज्या मोगाक सोम्या हांव लालयता. जशे नितळत काजळी एक मेरो आशेताते तशे तुज्या मोगाक सोम्या हांव लालयता. सगळीं बसात.
आज आमी आयकल्लें तें देवाचे उतार आशा करिनाका. पेल्याच्या वस्तूंची जावं दी, पेल्याच्या स्त्रीची या दादल्याची आशा करिना. कितें देवाक मानवाना त्या खंयच्याची आशा करिनाका म्हणून. जावं परत थोड्यां तें आमच्या तें त्यो आशा आसात म्हणून तुमकां भोगतात तर, वय त्यो तुजे तन पयस वसाचे म्हणून तुका भोगतात तर, वय पूण ती करपा तुका जाय जाल्यार ह्या घडये उबें राव. वय आनी जाविदा बरी धाविदा बरी इतली एक आशा दवरून तुका जिवंक खुशी आसा तर म्हज्या सोम्या सोवें आसूंक, म्हज्या सोम्या सोवें रावूंक, वय ती आशा आसा जाल्यार तूं उबें राव. आनी उरल्यो खंयच्यो संवसारच्यो आशा आसा जाल्यार त्यो तुजे तन पयस राजे म्हणून तूं खुशी व्हरताय तर ह्या घडये उबें राव. कित्याक ताजी कृपा नासतना ह्या आशयांचेर, ह्या वडण्यांचेर, ह्या ताळण्यांचेर, ह्या संवसाराचेर, त्या वैभवाचेर, त्या ग्रेस्कायेचेर, त्या खाना जेवणाचेर, त्या नेसनाचेर, त्या सर वय कितें म्हणटात आकर्शीत जिविताचेर आमकां जैत व्हरूंक जायना म्हणलें तुमकां कळीत आसा. देखून त्यो सकट सांडून इसी एक आशा, दाविदा बरी एकच आशा, पावलाक आसली तीच आशा घेवन म्हाका जिवंक जाय. वय सर्गीचे रास सोदून म्हाका जिवंक जाय. चड आनी चड जेजूचो मोग करून म्हाका जिवंक जाय. जेजू कितें मान वता तेंच करून म्हाका जिवंक जाय. मात्र न्ही जेजू खातीर त्याग करून म्हाका जिवंक जाय. आनी म्हज्या जेजू खातीर वय कोणा सशी वसाजे ताची ती सुवार्थ कोणाक हांवें दिसय. वय त्या खातीर हांवें जियेचें म्हणली आशा आसा तर सुवार्थ प्रगट करची आशा, ह्या सुवार्थेन भागीदार जावची आशा, ह्या सेवेंत भागीदार जावची आशा, ह्या सुवार्थे खातीर वय दान दिवंकी, कान दिवंकी, ह्या मान दिवंकी, ह्या हांगासर सेवा दिवंकी खंयची ती आशा आसा. वय तुज्या त्या मतींतली आशा तूं जेजू कळीत कर. ह्या घडये ती आशा तुजी वय जारी जावंक प्रत्येक रितीन आमी मागता जेजूच्या नांवान बापा लागीं. वय बापा वय सदां तुमी पयिल्लें सर्गीच्या राज आनी ताची खुशी म्हण तुजें उतार समका आज आपोवणें दिता. ही सर भुरगीं कितें आशेतात वय चड आनी चड ह्या संवसाराचो त्याग करूंक, तुज्या पुता जेजूचो मोग करूंक, ताज्या सांगातार रावूंक, ताज्या एकवटान जिवंक, ताज्या उजवाडान चलोवंक, मात न्ही ताजो मोग आपणावंक आनी तो मोग हेरांक दाखोवंक ती खुशी व्हरता देखून ही तांची आशा. आनी खंयची ती आशा आसा तुज्या सगळ्यांच्या राज्या खातीर कशें तांणी वावरी जाय, सेवेन तांणी कशें भरती जायचें, मात न्ही तुजें उतार तांणी जाणां जाल्ल्यांक हेरांक कशें तांणी दिसय, कितें ती आशा आसा तांकां तुका कळीत आसा बापा. देखून ह्या सर भुरग्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी तांची आशा वय तुज्या मना खातीर महिमे खातीर राज्या खातीर ती घडसूंक खुशी व्हरता देखून तांकां जाय आसली कृपा आनी आशिर्वाद तशेंच जाणवाय गिन्या समजोवणी मात न्ही पवित्र आत्म्याचें व्हळ, पवित्र आत्म्याची धेनी तांचे ते वर्जीत कर म्हणून बापा आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. जशें नितळवता झरे एक मेरो आशेतां, तशें तुज्या मोगा सोम्या हांव लालयता. जशें नितळवता झरे एक मेरो आशेतां, तशें तुज्या मोगा सोम्या हांव लालयता. सगळे आमी बसया निमाणे आमच्यो आमच्यो खासगी गरजो घेवन आमी उबे रावया. कोणा खातीर तुमी मागूंक खुशी व्हरतात तर उबे रावात. मात न्ही हांगा सेवेंत आसल्या सर्वां खातीर मागता आसतना आनी चड आनी चड ह्या जाग्यार देवाक महिमा जावचे खातीर मागया. देवाचे उतार भरान जोरान सगळ्यांक समजोवच्या रितीन प्रगट जावच्या खातीर आमी मागया. सेवेंत आसल्या हर एकल्याची उर्बा वाडच्या खातीर सडच्या खातीर आमी मागया. पिडेस्त तांकां आसली वय ती पिडा पयस जावच्या खातीर आमी मागया. कोण रिणांत आसा तांचे रीण फारीक जावच्या खातीर आमी मागया. कोणा भुरग्यांचे देणे ना तांकां जेजूच्या नांवान कितें तांणी आशेलां जेजूच्या नांवान तें तांकां बेगीन प्राप्त जावं दी म्हणून आमी मागया. कोण जिने सांगात्याक सांगातीन एक सोदून आसा तांकां देव बिरान तिसो वय जिने सांगातीन लाभोवन दी म्हणून आमी मागया. आनी कोण हांगा येवन वय जेजूक वळखून जेचे एकवटांत आसा तांणी सदांच देवाक विश्वास रावच्या खातीर आमी मागया. कोण भावार्थना तांकां बेगीन भावार्थ मेळच्या खातीर मागया. कोण हांगा सर वय येवन गेल्यात वय येवन पळोवन गेल्यात पूण तांणी हांगा ह्या फुडें येवच्या हर एकल्यांनी तांची आत्मीक थान आनी आत्मीक भूक काण घेवन येवच्या खातीर मागया. मात्र न्ही आमच्या कुटुंबांत कोण पिडेस्त आसात, खंतींत आसात, बेजारांत आसात, निराश जावन आसात, एकसुरी आसात, ह्या भाड्याच्या घरा आसात, ह्या दिसाचे वय एकुलीचें काम करना आसात, तांकां दिसपरतो ग्रास मेळच्या खातीर, तांकां बरी भलायकी मेळच्या खातीर, कुटुंबांत मोगमाय पास एकवट वाडच्या खातीर सडच्या खातीर हांगा आयिल्ल्या हर एकल्यांत वय कालतेपण बळेपण सदेपण विश्वासपण प्रामाणीकपण वाडच्या खातीर सडच्या खातीर आनी हांगा देवाच्या भुरग्यांनी वय जेजू सारकें मौन आपणावन हर एकल्याक जेजून कशें सगळ्यांचो मोग केलो तसो हर एकल्याचो मोग करून जियोवच्या खातीर आनी साबार त्या सामा खातीर गरजां खातीर ह्या घडये जेजू लागीं आमी मागया. वय बापा तुजी खुशी जावं तुज्या पुता जेजू मारिपात. ही सर भुरगीं आज कितें खुशी व्हरतात, कितें मागतात, तुजी खुशी वय तर तूं तांकां वय फावो कर बापा. आनी ह्या फुडें आनी चड आनी चड वय तुज्या राजा खातीर वय मात्र न्ही स्वार्थ प्रगट जावच्या खातीर ह्या जाग्यार आनी कितें महिमान जावच्या खातीर बापा हर एकल्याक आयिल्ल्या हर एकल्याक तुजी वळख जावन तुजो आदार आनी आशिर्वाद कृपादानी जोडच्या खातीर खलतेपणी विश्वासीपणी प्रामाणीकपणी तांणी जिवच्या खातीर कितें आमकां सर्वांक गरज आसा वय पिडेस्तांक बरी भलायकी
दिवन वय गरजेवंतां तांच्या गरजांत पावन आमकां आनीकी सर्वांक एकवटीत दवरन तुज्या उजवाडान चलय म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. जशी नितळवंता झरी एकमेरो आशेतात तशे तुज्या मोगाचो हांव लायता. जशी नितळवंता झरी एकमेरो आशेतात तशे तुज्या मोगाचो हांव लायता. सगळे आमी दिमी घालया. आमी केल्ल्या सर मागण्याच्या देवाचो आशिर्वाद मागया. नमस्कार सर्वे स्पो तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सर्वपद भेदादे बाप पूत आणि पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमच्या कुटुंबांत असल्या हर एकल्याचेर कोणाचो उगडास कान आमी मागले तांचेर हांगा सेवा करतल्या सेवकांचेर विनवणी करतल्या भाव भयणांचेर तशेंच हांगा येवन गेल्ल्या सर्वांचेर आपलो आशिर्वाद घालो. वचून येयात क्रिस्तच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड सर्गीतावन येता जिविताची झर सर्वांक दिता जेजू जिविताची झर. सर्गीतावन येता जिविताची झर सर्वांक दिता जेजू जिविताची झर. जिविताची झर जिविताची झर जिविताची झर दिता जिविताची झर. जिविताची झर जिविताची झर